गोंयच्या समाज कल्याण खात्याच्या कारभाराचेर प्रस्नचिन्हां. जाणटेल्यांचे दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणेचे पयशे वेळार येनात म्हूण कागाळी. फाटले 5 म्हयने कांय जाणांच्या बँक खात्यांत अर्दे पयशे आयिल्लेच ना. येवजणे विशीं कितें कागाळी आसल्यार सांगपा खातीर खात्यान कांय दिसां फाटीं एक हेल्पलायन नंबर जाहीर केल्लो. त्या नंबरार कॉल केल्यार एकलो सांगता पयशे घाले. आयकात तो कितें सांगता. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणेचे तांकां 2000 मेळटाले, ते पयशे तेंचे 1000ूच येतात. 1000 येवंक ना, फाटले 5 म्हयने जाले. अकाउंट नंबर नाव कितें? पयशे वयता तेका. सप्टेंबर गेला, सप्टेंबर 1000 गेला. तेका ओल्ड केसी न्ही, सो ते स्प्लीट जावन वयता. हाफ हाफ पयशे वयता तेका. एलआयसी सेपरेट आनी डिपार्टमेंटाचे सेपरेट, सो टोटल 2000 वयता तेका. ऑक्टोबराचे पयशे 1025 प्लस 975, सो टोटल 2000 अशें गेला तेंकां. ना, हांगासर उणी दाखयता वयता म्हणून. तुमी पासबुका सारकें चॅक करा. सप्टेंबराच्यो दोन दोन एंट्री, दोन एंट्री आसा. ऑक्टोबराची दोन एंट्री आसा, एक एलआयसी, एक डिपार्टमेंटाची म्हणून एसबीआय. हय. हय, कितें आसता, सप्टेंबराचे तुमकां वन वन थावजंड दाखयतले आनी ऑक्टोबराचे आतां गेला, डिसेंबरान गेला पयशे, सो ऑक्टोबराचे तुमकां 1025 दाखयतले आनी प्लस 975 दाखयतले, सो ते टोटल 2000. 975, 975 आसा पळय, ते एवरी मंथ वयता आनी ते डिपार्टमेंटाचे आसा पळय 1025, ते डिपार्टमेंट घालता पळय तेन्ना वयता. ना, पासबूक अपडेट कर, हांगा दाखयता गेला म्हणून. आतां घातल्या, डिसेंबरान घातल्या पयशे. डिसेंबर म्हयन्यांत ऑक्टोबर म्हयन्या मेरेनचे पयशे घातिल्ल्याचे एका स्टाफान सांगलें. ताच्या पयलींच्या पयशांचें कितें ताचेर जाप ना. स्टाफ पयशे घातले सांगता, मात बँक खातें तपासल्यार पयशे आयिल्लेच ना. ताच्या उपरांत खात्याक त्याच नंबरार फोन केलो. ताणें आनी एकल्याचो नंबर दिलो. ताका फोन केल्यार तो कितें सांगता तें आयकात. हां, सर्वे चालू आहा रे, पयशे कोणाक येवंक ना. ना, तेंचे अर्दे येतात, अर्दे येयनात. ना ना, आतां सारके येतले नॉर्मल. सर्वे चालू आहा, पयशे कोणाकूच येवंक ना. कितले म्हयने येवचे ना? हे फुडल्या म्हयन्यान सारके येतले, फेबाच्यान. आतां नाच फूल गोवा म्हटल्यार सर्वे चालू, फूल गोवाचो सर्वे. थोड्यांनी डेथ सर्टिफिकेट दिवंक ना न्हू, सो मागीर थोडे पयशे घेता. कळ्ळें? म्हणजे भुरगीं एटीएमांतले बी काडटात. सो ते आतां सर्वे चालू आहा, ताका कितें हेंच्यांनी कितें दिवचें पडटलें? जे कोण आहात तेंच्यांनी कितें करचें पडटलें? आमी कितें ऑफिसान हाडून बी दिवचें पडटलें ना. कितें? ना, कांय तुमी दिवना, आमचे स्टाफ घरा कडेन येतले तुमच्या. ओके, आजून काय कोण येवंक ना आमच्या घरा कडेन म्हणून. येतले रे, सर्वे चालू आहा न्हू, सोंपोंक ना. एकलो स्टाफ सांगता पयशे घाले, दुसरो सांगता पयशे घाल्ले ना. हाच्या वेल्यान समाज कल्याण खात्या मदीं ताळमेळ नाशिल्ल्याचें स्पश्ट जाता. ह्या विशीं विचारपाक समाज कल्याण खात्याच्या संचालकाक गांठपाचो यत्न केल्यार तो कचेरेंत मेळना. फोन केल्यार फोनाकूय जाप ना. प्रुडंटा खातीर ज्ञानेश्वर वरक.